बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या नवनाचो विषय जाणट्या सोबे हुस्को दाखोवन तांच्यान बोरवासो वाडोवया. जाणी आपलो बोरवासो केदी सोडूंक ना ती सुभागी. सिराकाच्या पुस्तकांतली ही बोल घेवन शापाय शामाय आणि जाणट्या खातीर भेटयलोल्या दिसा निमतान आमच्या पाप सायडलियो सोदावो हाणें आपलो संदेश दिवन अशें सांगलें. आमची शापाय शामाय जावन आसात बागेवून जिविताची पयली गोवाय आनी बोरवाशाची खुणा. खऱ्यांनीच जाणटी पिराय एक बागी वेळ जावं येता, जंय लांब जिविताच्या उज्यान बोरवाशाची तपासणी, आनंदाचो उगम आनी देवाचेर विस्वास स्थिर जावंक एक संदी जावं येता. ह्या नोवेनान तांचो उगडास करतना तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक विंगासूया आनी तांचें हें जाणटेपण खुरपेन भरलेलें दान जावंक आमचो सगळ्यांचो तांकां सहकार मेळूंक देवाची कृपा आनी स्फूर्ती ह्या मिसा बलिदानान आमकां आनी आमच्या जाणट्या बाबा भयणींक मागुया. गुड मॉर्निंग एवरीवन. गुड मॉर्निंग. आता आमचो भाव बोरवाशाची वाट भेटयतलो. आमचे हांगासरूय जायती जाणटी आसात, तांचे पासो केळीपणी आमी ह्या मिसान मागुया. तशेंच आमच्या घराब्यान जी जाणटी आसात तांचोय आमी उगडास करुया. जायते फावटी आमी तांकां दुखयलां वो वायट म्हटलां, ते पासो देवा लागीं माफी मागुया आनी बारोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देव आमची काकूट करू आणि आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सोर पदवीदारा देवा, तुवें वासयलेलो सोडवणदाराक बऱ्या पुण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेलूक वेयच्या. आमची काळजां सदांच जागी दवर. अशें ताचे सांगाता सर्गीच्या राज्यान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचून.
जुदा आणि जेरुसाल्या विशीं इसायासाक आमोसाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताजेशी चडून वेतली. इस्पा भायर पोरसां ताजेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्या. कित्याक सियोनांतावन येतली समूट आनी जेरुसालेमांतावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तलवारी मोडून नागर करतलीं आनी आपले भाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्रांचेर आपली तलवार उबारची ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जावंदी. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटूच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब. आमी पावल्या जेरुसाल्या. तुज्या दारवंट्याचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. मजबूत एकेच बांदाबोलीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसालेम. थंयसर कुलां चडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुलां तीं. जबाब. सगळींच म्हजी भाव भयणी आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुमकां. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकान करूंक आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब. भाग्योंत पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, काल पावलो म्हूण तुमी तर जाणत. न्हिदेंतली उठचो भुगत जालो आनी सोत मानून घेतला त्या दिसा परस आमी सुटका आतां अदीक लागीं आसा. रात सोरत आयली, दीस लागीं पावलो. देखून कालोकाच्यो कोन्यो सांडुया आनी झुजाची आतियारां घेवन उजवाडाच्यो कोन्यो करुया. दिसा उजवाडा चलूंक जाय तशेंच माणसुगेन आमी जिणुया. मोजा नाकात, जोगडीं आनी नाटकायो नाकात. सोमी जेजू क्रिस्तूच तुमचें आमंत्रण जावं दी. कुडीक आनी तिच्या कुशयांक हे फुडें चीत दिवं नाकात. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानान उबी रावुया. Hallelujah.
युथाकूय सर्वीस पुराव आनी दोयेन आमची सोडवूट कर. Sorves por duce sove asu. Mateva por more Jesu Christa ce shu potoma. जेजून आपल्या शिसांक उडे. नोएच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या येण्यान जातोलें. जसो बुड्डे आदल्या दिसांनी नोय पेट तारवान भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक खाता पितालो. लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसलो आनी पयलींल्यान येवन तांकां सगल्यांक बुडोवन मारी पर्यंत तो कांयच नोकळो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताच्या येण्यान जातोलें. तेन्ना शेतांत आसतल्या दोगा दादल्यांतल्या एकल्याक व्हरतोले, दुसऱ्याक सांडटोले. दांत्यार दोळटोल्या दोगा बायल्यांतले एकल्याक व्हरतोले, दुसऱ्याक सांडटोले. म्हणटोच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नोकळो. देखून जागृत रावात. हे मात जाणो जायात. चोर केन्ना येतलो तो गोरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपले गोर फोडून नागोंक दिवचो नासलो. म्हणटोच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ पोतोमान्ये. सुरवातेक आमी बरे कांतार आयकला, बरे हिम आयकला, ये जेजू. म्हळ्यार आमी बालोक जेजू आमच्या काळजांत वा आमच्या जिवितांत आपयता. जेजू बालोक जेजू. जेजू म्हणल्यार आमकां सगल्यांक खबर आसा, जावं भुरगीं जावं तरणाटी आमी आमच्या जिवितांत पळयल्यात. आमच्या घराब्यांत ती आसात, भुरगीं आसात, तरणाटी आसात, जेन्झी आसात, ही सगळीं आमच्या घराब्यांत आसात. आनी ही भुरगीं तरणाटी ही सारकी अजापांची. म्हळ्यार हांव पळोवंक गेल्यार टेक्नॉलॉजी व्हेरी गुड. दे आर टॅक सेवी. म्हणल्यार जरी तूं तांकां सांग आमकां हिंगोल्यान दुसऱ्या जाग्याचेर वचोंक जाय, ते GPS रोखडे घालतले. तूं तांकां सांग आपणाक कितें ऑर्डर करूंक जाय, स्विगीसून आतांच ऑर्डर करतले. दे आर व्हेरी गुड एंड दे आर एक्सलंट पळोवंक गेल्यार. दुसरी वस्त म्हणल्यार दे आर इंडिपेंडंट लर्नर्स. म्हणल्यार आतां युट्यूबाचेर बिश्टे पळयल्यार जेवण कशें करपाचें बिश्टे ते पळयतात आनी दे कॅन डू. लायक कितें शिकोवंक जाय तांकां, थंयसर कोडिंग शिकोवंक जाय, युट्यूबाचेर ते पळयतले आनी आमच्यो सुबेज ते बरें करतले. धाकटी भुरगीं पासून पळयल्यार रोखडो मोबायल, रोखडो टेक्नॉलॉजी करून शिकतात. तिसरी वस्त म्हणल्यार पळोवंक गेल्यार भुरगीं और यूथ आर व्हेरी क्रिएटीव. लायक नो आतां हिंगा पासून फुलां आसात, बेश्टो एक मोबायल करून बरो रील करूं येता, एकदम बरो फोटो काडून. लायक नो दे आर व्हेरी क्रिएटीव. तेंचे कापडां पासून तुमी पळोवंक गेल्यार इट्स डन विथ अ व्हेरी गुड स्टायल. दे आर व्हेरी क्रिएटीव. यूथ ऑल्सो यूथ आमी पळोवंक गेल्यार वा भुरगीं आमी पळोवंक गेल्यार लायक तेमी सांगचे ना अरे तूं खंयच्या गांवाचो, ह्या हितूंतलो, दुसऱ्या शारांतलो. तेमी सांगचे ना तुका तूं नॉर्थ गोवा, तूं सावथ गोवा. तांकां पळोवंक ना तूं खंयच्या रिलिजनाचो. दे आर ऑल टुगेदर. भुरगीं पळोवंक गेल्यार तेमी विचारिना तूं खंयच्या धर्माचो, तूं खंयच्या कल्चराचो. दे आर टुगेदर. आनी जायते फावटी आमी पळोवंक गेल्यार एनवायरमेंटा पासून जायते फावटी तांचो उलो आसता. एकदम तेमी म्हणटले एकदम हेचे पासून झाडां कातरलीं तेमी उलो घालतले. हांव अशें पळयता की हे यूथ ओ भुरगीं
कितली बरी आमच्या घराब्यान. आनी आयचो थीम आसा जाणट्या पासत. आनी हांव चिंतता जाणट्या पासत कित्याक मागोया, जाणटी कित्याक जाय. चॅट जीपीटीचेर वचोन भुरग्यां लागीं शिकों येता. लायक रोबोट्सून तांकां करूं येता. आमी पळयता LCD आसात, फुडल्या टायमार रोबोट पासून मीस म्हणजे वाचप करूं येता तेंचे लागीं. ओके, ह्या सिट्युएशनान जाणटी कित्याक जाय. एकलो पाप साहेब म्हणटा जाणटी म्हणल्यार दे आर रूट्स, ते मून. जरी तो तुवें मून कातरले ते आख्खे झाड वो आख्खे सोसायटी सुकून पडटले. जरी तर आमी जाणट्यांक रेस्पेद दिनात जाल्यार आख्खी आमची सोसायटी जमनीचेर पडटली. जाणट्यांची क्वॉलिटी म्हणल्यार कितें, दे आर स्टेबल. तूं कोणचे जाणट्याक विचारी ते सांगतले आमी 30 वर्सां ह्या बँकान काम केलें, आमी 40 वर्सां भायर गेल्यात आनी मागीर परत येयल्यात. ओ तेमी सांगतले पळय, तेमी आपलो आख्खो घराको जावं नातरां जावं भुरगीं तांकां सगल्यांक बारोबर दवरतली. जरी तो जाणटो मेलो भाव सेपरेट, घराबो सेपरेट, पूण ही जाणटी स्वताच बारोबर दवरतली. जाणटी म्हणल्यार बायल म्हणटली आपणाचो गोप येता पूण दुसरे वस्तूंनी बरो आसा. जाणटी म्हणल्यार ते विश्वासी रावतात. जाणटी म्हणल्यार दे गिव स्टेबिलिटी इन द सोसायटी. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार जाणटी म्हणल्यार तांचे जिवितूच तांचे मेसेज. आतां दोन दिसाळींच आतां थोड्यांक विचारलें हांवें एकल्या जाणट्याक विचारलें मातशें येवंक खाता न्हू, बेगीन पावले तुमी येवंक खाता. तो म्हणलें आमी सदां शेतान बा वयताले कामाक 4:30-5 नॉर्मल आमकां. जरी तो तूं कोणूय बँकान वा तितून डॉक्टराक बायसारी कोण आदलो डॉक्टर तेचे हितून चिटींग ना. एक डॉक्टर आसतलो एका गांवांत आनी तो जाणटो म्हणल्यार सारको जाणवायेचो, फोटी वायट वचचो ना. जावं तो लॉयर आसत तो बरे भाशेन जियेतलो. जाणटो म्हणल्यार एक बरो तेचे जिवितूच तेचे मेसेज. तिसरी गोष्ट म्हणल्यार म्हाका दिसता जाणटो म्हणल्यार एक जाणवायेचो मनीस. लायक आतां आमकां युट्यूबसून शिकोवंक पडटा. जाणट्याक ताका सगळे डिशीज खबर आसा. एक जाणटी बायल जो घरांत आसत शामाय ताका कोई सान्नां करूंक जाय, गोंय सोरपोटेल करूंक जाय, सगळे कितेंय तूं सांग ताका, कितें बिबींक करूंक जाय, दे नो एवरीथिंग. जाणट्याक सोशल मिडियाची गरज ना. ते पर्सनली वचोन तुजे लागीं विचारतात. ते घराबो बारोबर दवरतात. दे डोंट रिक्वायर द सोशल मिडिया. ते पर्सनली वचोन ती पळय करतात. त्या पासून आमी पळोवंक गेल्यार जायत्यांची आदली जी आसतात तांचे काजार जाणट्यांनीच लायलेले. आतां सोशल मिडिया पासून बिकम्स डिफिकल्ट. लास्ट म्हणल्यार जाणटी आमकां शिकयतात कितें त्याग म्हणल्यार वॉट इज द मिनींग ऑफ सॅक्रिफायस. ही जाणटी शिकयतात. आयज आमी नॉयनात आहात सान फ्रांसीस शावेराचे आनी फर्स्ट वीक ऑफ एडवंटान आसा. लायक आयचे वाचपाय पळयल्यार आमकां सांगता आमी तयार जायात. लेट अस प्रिपेर आवरसेल्फ. हे 4 वीक इग्रोज आमकां दिता आमची तयारी करपाक. सान फ्रांसीस शावेराक टायम मेळोंक ना तयार करपाक. ताका सांत इनासान सांगलें तूं फाल्यां वच इंदिजाक वच आनी तो फाल्यां गेलो. आमकां देवान 4 वीक्स दिल्यात, 4 हफ्ते दिल्यात आमकां तयारी करपाक. जेन्ना सान फ्रांसीस शावेर येयलो तो आपणाची तयारी न्हू दुसऱ्यांक तयार करपाक येयलो. आनी आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगतात 2 जाण उरतले 3 जाण वयतले. सगळ्यांक सान फ्रांसीस शावेर येयलो सगळ्यांक तयार करपाक. आमच्या घराब्यांनी आमी सगळ्यांक तयार करुया ह्या जेजूक आपणाच्या काळजान घेवपाक क्रिसमसाच्या वेळार. कसली तयारी ती. म्हाका दिसता सान फ्रांसीस आनी हे आमकां शिकयतात की ह्यो पर्सन ऑफ जीजस हो जेजू आमकां अनुभवूंक जाय. तांचे जिविताचो मुखेल हेतू म्हणल्यार जेजूक अनुभवूंक जाय. हो जेजू जो स्वर्गार आसलो तो मनीस जालो. हो जेजू जो मनीस जालो जो आमचे भाशेन जियेलो, आमचे भाशेन जियेलो, लोकांक बरें केलें, खुर्सार तो मेलो, पुनर्जीवन जालो. हो जेजूचो अनुभव आमकां घेवपाक आमकां तो आपयता. आनी हो अनुभव म्हणल्यार कितें, जितलो आमी ताका ताचो अनुभव घेता, जितले आमी
त्याची आमी त्याची ओळख घेता तितले आमी ताच्या मोगान पडटा आनी जितले आमी ताच्या मोगान पडटा तितले आमी ताचे भाशेन जावंक सोदता. हो जेजू म्हणल्यार हो रियल पर्सन, हो आमचे भाशेन एक रियल पर्सन. सान फ्रांसीस शावेर, सांत इनासान ह्या रियल मनशाक अणभवलो. हो तो रियल मनशाक तेणी दुसऱ्यांक दिवपाचो प्रयत्न केलो. आमच्या जिवितांत जायते एम्बिशन आसतले, जायते दूख, जायते त्रास, जायते कोश, जायते बरे. हो रियल पर्सन ऑफ जीसस आमकां आपयता हेचेर सुबेज वच. ही कॉल्स अस टू रायज अबव दीस, टू एक्सपिरियन्स. हो आमकां आमचे कितें वस्त आसा तें करता, तेचेर सुबेज आमकां आपयता एक बरो मनीस जावपाक. आनी सांत फ्रांसीस शावेराक हेच आपोवणें ताच्या जिवितांत ताका दिसलें. तेचे जायते एम्बिशन्स आसले, पूण जेजून ताका पर्सन ऑफ जीससान ताका आपयलो आपणाच्या जिवितांतल्यान वयर सरपाक. सांत फ्रांसीस शावेर येवंक ना एक एडवेंचर टूर को, पूण तो येयलो हिंगा जेजूचो जो अनुभव त्याने एक्सपिरियन्स केला तोच अनुभव तो दुसऱ्यांक दितलो. ते पासून आमी हांगासरूय पळयतले जेजू मुखेल आसा. द पर्सन ऑफ जीसस. फ्रांसीस झेवियर इज नॉट द मेन पर्सन ऑफ जीसस. ते पासून हिंगा बेसिलिकाचें नांव बेसिलिका ऑफ फ्रांसीस झेवियर न्हय, बेसिलिका ऑफ बॉम जीसस. आमी पळोवंक गेल्यार वयरूय बेसिलिकाचे वयर IHS जीससाचें नांव. जरी तर आमकां लास्ट टायमाचे एक्सपोजिशनाचे उगड आसा फ्रांसीस शावेराचे वयर एक बरो कुडीस आसता. आनी ते पासून हिंगाय आमी पळोवंक गेल्यार जेजू इज मेन. सांत फ्रांसीस शावेराक जरी तर आमी विचारले कोण मेन, तो आमकां सांगतलो आमच्या जिवितांत जेजू मेन. त्या पासून हे सोसायटीचें नांव पासून सोसायटी ऑफ जीसस. ह्या सोसायटीचें नांव तेमी धरूंक ना लॉयला व फ्रांसीस झेवियर, तेमी नांव धरलें सोसायटी ऑफ जीसस. आनी हे सोसायटीन 212 सांत आनी भागियेवंत आसात. हे 400 वर्सांनी सुमार 212 भागियेवंत आनी सांत आसात. आनी ह्या 212 भागियेवंत आनी सांतां मदेकार 183 आर मार्टर्स. म्हणल्यार फकत 30 जाण फ्रांसीस झेवियर पासून मार्टर न्हू, पूण 30 जाण लायक नॉर्मल डेथ तेमीन एक्सपिरियन्स केले. म्हणल्यार ह्या सोसायटीचो ह्यो सेंट फ्रांसीस झेवियराचो मेन हेतू म्हणल्यार आमकां अनुभव मेळपाक ह्या पर्सन ऑफ जीससाचो. ह्यो पर्सन ऑफ जीसस आमकां बदलूंक जाय. त्या पासून आमी हांगा पळयतात ते व्हॉलंटियर्स, जायतो लोक चलोन येतात, जायतीं जाणटी आसात. ती कित्याक येतात? ताका आमी कांय दिनात. फकत एकूच एक्सपिरियन्स आमी दिवंक सोदता, तो म्हणल्यार पर्सन ऑफ जीसस. ह्यो पर्सन ऑफ जीसस आमकां बदलूंक जाय. आमच्या जिवितांत जरी तर आमी पळोवंक गेल्यार आमच्या जिवितांत जायते फावटी नेबरांचे त्रास, जायते फावटी आमचे दुयेंस, जायते फावटी आमचे एम्बिशन्स, जायते फावटी भुरग्यांचे जावं जाणट्यांचे कितें ना कितें त्रास आसतले. पूण ह्यांचो मेन गोल आसलो म्हणल्यार ते पर्सन ऑफ जीससान त्यांचो कब्जो घेवपाक, तांचे जिवीत बदलपाक. आनी त्या पासून ते दुसऱ्या गांवांनी गेले. डिफरंट भाशा तांकां शिकोवंक पडले. तांकां जायते फावटी कळनासले. डिफरंट लँग्वेज, डिफरंट जेवण, डिफरंट जाग्यांचेर ते गेले. पूण एकूच वस्त तांकां मोटिवेट केलें, आनी तें म्हणल्यार द पर्सन ऑफ जीसस. तो जेजून तांच्या जिवितांत तांकां घोटाय दिली. आयज आमी हांगासर येयल्या. म्हाका दिसता मुखेल वस्त म्हणल्यार जाणटी हांगा आहात तांचे बेसांव घेवपाक, जाणट्यांचे बेसांव घेवपाक. कित्याक तांचे बदल तें नासतना आमचें जिवीत कांयच ना. आमी हांगासर येयल्या सांत फ्रांसीस शावेराचे बेसांव घेवपाक. आनी आमी हांगासर येयल्या ह्या जेजूक अणभवपाक. ह्यो जेजू जाणें फ्रांसीस झेवियराचे जिवीत बदलले, तो आमचे आनी आमच्या घोराब्याचे जिवीत बदलू आनी आमच्या घोराब्याचेरूय आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
उभी राहूया आणि बरोबर सोत मानता म्हणूया. सोत मानता देवा, आमची मागणी आम्ही देवा मुखार घालूया. आदलो पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटालो, जंय जाणट्यांक मान रेस्पेत ना थंय तरणाट्यांक फुडार ना. खऱ्यांनीच आमच्या भुरग्यांचे आकारणेन तांचें खूब योगदान आसा. जायतीं तत्वां मुळ्ळ्यां तांचे उदेशी आमच्या भुरग्यांचे जिणेंत रिगतात. देवान तांकां आपल्या बेसावांनी भरूंक तांकां बळ गोटाय मागुया. जाणटी पिराय म्हणल्यार सांडलोलें तरणाटपण न्हय, पूण संदी आनी शोक्ती दितली जिविताची नवी माची अशें बेटी फ्रिडन नांवाची एक फांकी बरोवपीर म्हणटा. आमच्या जाणट्यांनी आपले हे परिस्थितीची हीच समजणी घेवन आपले दीस देवाचेर पातयेवन जियोंक तांकां बळ करपाक मागुया. जाणटे पिरायेर पावता तेन्ना तुका एक हांवें जाता. देवान तुका दोन हात दिल्यात, एक तुजी सेवा करूंक आनी दुसऱ्या हातान दुसऱ्यांची सेवा करूंक अशें ऑड्री हेपबर्न म्हणटा. जाणट्यांच्या घरांनी सेवा करतल्यांनी तशेंच आमी ही चिंतना मनान धरून जाणट्यांची मोगान सेवा करूंक देवान बळ करपाक दिवचें म्हूण देवा लागीं मागुया. तुज्यान चलोवंक नजो आसलें तेन्ना तांणी तुजो हात धरलो आनी चलोवन व्हेलें. आतां तांचो हात धरून तांकां चलोवंक तुजी गरज आसा अशें भावना गौतम म्हणटा. उपकारी काळीज आपणावन आमच्या जाणट्यांची काळजी घेवन तांचे हे पिरायेर आमच्यान घडटा ती कुशालकाय तांकां दिवंक देवाचे कृपा बळ मागुया. थोडो वेळ उगी रावया आणि आमच्या घराब्यान जी जाणटी आसात व तुमचे सायडीक जी जाणटी आसात तांचे पासत मागुया. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Cura
मोच्या भाव भयणीनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर परवेदार देवाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. प्रार्थुया. सोर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिलेले ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचेच वरवीं सासणाचे सोडवून सोडून आमी पावोशे कर, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाली आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विले येवजून पूर्ण केले आनी सासणीक तारुणाचे दार आमकां उगडले. हे वरवीं ती दवरून आतां आमी आशेतां ते तुवें भासयलेले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटले. देखून आतां देव दुतां बारोबर आनी सोर्गींच्या सो दोलपरां सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. तू सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश मरण सुसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सोबत तुजी. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काज, नव्या आनी सासणी कोर्राचे हे रगत. पातकांचे बोगसोणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते बारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावा ताचो गूट परगटुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आम्हा सोमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीच्या विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो विलास कर आणि लिओ आमच्या भाग्यवान बाबा, फिलिप नेरी कार्डिनल फेड्रो आमच्या गौरी बाबा, सिमिया आमचा आदारी बीस आणि सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मार्गान वाडोळे. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यात त्या आमच्या भाव भयण्याची काकूट कर. ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुजे बागयोन धरून दूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सान फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमचे बापा म्हणटाना आमी मागुया आमच्या जाणट्या पासत, आमच्या घराब्यांनी हांगासर आसा ते फावटी आमी तांकां दुखयला आसतले, मुटला आसतले, तांचे बोगसोणे घेवया आनी तांचो आशिर्वादूय मागुया, तांचे पासत खेरीतपणी मागुया. बरोबर म्हणुया. आमचे बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातळां भोगोस आनी आमकां कांय पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. सोगींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी गोरवाशाक अटवेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पागतांतली सुटय आनी सोर आकाटांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पागतांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेचे बाबाताचे दीश घाल आनी तुजे खोशे पडमरे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभोग चलयता सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेळी संसाराचेर पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. कॅथोलिक धर्मांत ताणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फकत ताणेंच कमण्या घेवन दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये ज्याने बाप्तित संस्कार घेतलेले आहेत त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तित संस्कार ग्रहण किया है वे परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
ह्या वेळार आमचे दोळे धापुया आनी ओगेपण सांबाळुया. आतांच काळजाक शेवलेल्या जेजूचे आसने अनुभवून ताका आमी दिनवासूया. उभी राहूया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाचो संवसारान अतीर वस्तू मोदे आमी जियेताना सोर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सोदां तोपतोल्या देण्याचे लोगोंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोल आम्हा सगल्यांक मेलोन म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयची मिसाची भेट समोर उमलल्या आनी देवाच्या उतराची मोडणी केलेल्या पाद्री मवीन डिसोजा एसचे आज हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ आनी वाचपाक केलेल्याकूय आमचे दिनवास. आज सान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन जातले. खुमसारात तुमच्या बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 वाजता. दर सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पौर संस्काराची बसवण जाता. थंय तुमच्या जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. व्हीलचेराची सुविधा फकत दोतोराच्या सर्टिफिकेटी वांगडा घेवंक मेळटली. आयज ही किरीत मिसा आसतली. 9:15 वाजता कॅनन्स मास आसतली. 11 तामीळ भाशेन मीस, 12:15 मलयाळम भाशेन मीस, 2 सगळ्या स्थलांतरी मायग्रंट्स भाव भयणां हिंदी भाशेन मीस आसतले आनी 5 दिव्यांग पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज भाव भयणांक मीस आसतले. 2 तारखेर किरीत मिसा ही भाशेन आसतली. 11 पोर्चुगेज भाशेन मीस, 3:30 वाजता धार्मीक आनी म्हत्वाची भयणांक मीस आसतले आनी 5 पिलार संस्था मीस भेटयतले. फेस्ताच्या दिसाक मिसाचो वेळ हे परी. सकाळच्या 4:45, 5, 6, 7:15, 8:30, 10:30 पुर्बेचे मीस आनी उपरांत 12:15, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन जातले.
फेस्ता दिसाक कुमसारां आसची नात तशेंच पयस संस्काराची बसोवणी आसची ना तशेंच फेस्ताच्या दीस व्हीलचॅराची सुविधा आसची ना डिसेंबराचे 4 तारखेर मिसा हे पोरी 6, 7 आनी 8 वाजता फाल्यांच्या दिसाक किरीत भाशेन सृश्टी पासत आमी मागतले ह्या मिसा भेटेन भक्तीपोणी भाग घेतलेल्यांक तशेंच हे वातावरण पवित्र करूंक वावुरतले सगळ्यांक तुमकां आमचे दिनवास सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे तकल्यो बागुया स्पेशली जाणट्या पासत मागुया. देवाचो एकलोच पूत आमचे मोदे आयलो म्हूण तुमी सोत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. तांच्या येण्याचे पोजोलन सोर पदवेदार आनी काकुतचा देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपले आशिर्वादान भरूं. ह्या जिवितांत तो तुमकां भावार्थान थीर करूं बोरवाशान संतोशी आनी प्रिती मोगांत उर्बेस करूं. आमचो सोर्वोंदार मनशा सोयून घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यान तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासणीक जिविताचे इनाम दिवं. आयसोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुया क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. San Francis Xavierak मागणे. San Francis Xavierak जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सोबेस नासताले देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणुकी बरी खबर पुरगटू देसा देसांनी तुमी उलोय आनी तुजो जीव सोडून गेलोय. ह्या पासत बाबा तुका स्वर्गार मोहीम बोरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसून गेली ना. ह्या वेळा खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. झोणेकरान आपणाक जाय तें ह्या वेळार मागचें. आमचे ओत्रे बापाक मानतात तशेंच जाल्यार तुजे विनंती ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वाखाणटा. आमेन. San Francisco Xavierak, tuji guru goyanchara, tu Jesu chasoinika, sodan soitivo kurmaka, tu Jesu chasoinika, sodan soitivo kurmaka. San Francisco Xavierak, tuji guru goyanchara, tu Jesu chasoinika, sodan soitivo kurmaka. Tu Jesu chasoinika, sodan soitivo kurmaka. फुलां भेटूंक व फुलां वाडूंक पयशे दिवंक सोदता जाल्यार बासिलिकेच्या लिटरची डेस्कार व कंट्रोल रुमाक दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या ह्या डेस्काची वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमात व बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमात वचून कळोवचें.
कसलीय दुबावी वस्त तुम्ही पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसांक कळोवचें. डिसेंबराच्या 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र घडोवन हाडटा. ताचो बरयणार आनी डिरेक्टर मिस्टर लॉरेट रावासो. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाच्या स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी.